नमस्कार मंगेली मोगाची गोंयकार भाव भयणा सगळ्याक आख्खो संवसारभर लोकांक हॅप्पी फिस्ट वेलेंगेन सायबिणीचें आज फेस्त आनी सायबिणी मागीर तुमचेर सगळ्यांचेर बेसांव घालून साबार देण्यांनी तुमकां भरूं। आयज हांव आयलां आमचो कोडेगांव बरो तियात्र कोयटाची माती हो तियात्र हांगासर दवरला कोयटाक आनी हो तियात्र बाब फिडेलिस ताणें हो फुकट तियात्र दवरला सगळे कुयट आसलेल्या भाव भयणाक हो तियात्र तुमी फ्री पळोवचो। ऑक्टोबरान तुमकां खबर आसा हांव थंयसर फोटो घालतलो कुयटाची माती हो फोटो घालतलो तियात्राचो। तुमकां सगळी डिटेल त्या फोटवाचेर मेवतली। कोयटाची माती आमी जायते गोंयकार आयज लंडन अमेरिका स्कॉटलँड आयलँडार सगळ्याक पावल्या। हे कोयटाचे मातीर आमी काम करून थोड्यांनी आपल्या भुरग्यांक काजार केली, बरे बरे बंगले बांदल्या, दुडू कमावून आयज जायते कंट्रीनी पावले, जावं अमेरिका जावं लंडन आयलँड हे कुयट शारान जोडून पयले नंबर 1 कुयट। आनी आमी उगडास केन्नाच विसरोंक जायना, खंयचेच कंट्री आसूं कुयटाक विसरोंक जायना। देवान एक कंट्रीचेर बेसांव घालो आनी तुमचेरय बेसांव घालो। आनी हो कुयटाक तियात्र फ्री दवरला फिडेलिस आनी ताजो पयलो भाव रोजरी फन्स हेणें जायते तियात्र हाडले आनी लोकांक जायते दाखयले आनी जायतो लोक ताका काळजांतल्यान मानतालो। पूण तो जेन्ना गोंया गेलो तियात्र नाचोवन तो बाबडो सोंपलो आनी आतां ताजो भाव चलयता हो फिडेलिस फन्स फेर्नांदीस। ताणें हो आपूण कुयट सोडून वयता म्हणून हो तियात्र सगळ्यांक फ्री दवरलो आसा। जी कुयट आसलेली गोंयकारां सगळीं येयात, तुमकां टिकेट काडची गरज ना, फुकट तियात्र तुमी पळोवन निमणो ताजो एक आवाज कुयटाक आसलेल्यान ताणें हंबल रिक्वेस्ट केला आनी शाहूचोय तियात्र हाडचो आसलो पूण ताणें ताका रिक्वेस्ट करून 2 वीक आसा म्हळ्यार सांगून तो तयार करून तुमच्या मुखार दवरला। सगळ्यांनी येवन तेंको दिवचो आनी उमेदीन पळोवचो आनी तुमचो गोंयकारांचो मोग ते फिडेलीक तुमी दाखयचो। काळजांतल्यान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी बरो कोडेगांव कांतोरीस बरे कॉमेडी सगळी आसा हातून। काल हांवें व्हिडिओ केलोलो तो लंडनसान 27 तारखेर तियात्र येता मॅथ्यूवाचो लंडनसान तो ह्या म्हयन्याक 27 तारखेर तियात्र येता। दुकांतल्यान सुखाची मोतयां तियात्र ह्या म्हयन्याक 27 येता मॅथ्यूवाचो लंडनसान दुकांतल्यान सुखाची मोतयां। आनी हेजेर हांवें व्हिडिओ केलोलो काल मेलविन लाविना फेर्नांदीस। मेलविन तेजें नांव आनी लाविना तेगे बायलें नांव, तो सावांडेचो। तेणें म्हगेले तीं उतरां काडल्याय तेजे उलयत तीं आनी कोयटाची माती हो फोटो घालून लोकांक पिश्यांक काडले। कोयटाची माती पावरफूल आनी बरो कोडेगांवलो सिंगर कोडेगांव तियात्रीस आनी सगळ्यांक फ्री दवरला ताणें फिडेलिसान। आनी हो मॅथ्यूवाचो तियात्र दुकांतल्यान सुखाची मोतयां म्हणटाय तो हो सारको लंडन शाराक कोणूय विचारे पोचपोचीत सगळे म्हणटाय बरे बरे थिंगा लोक आहाय ते तियात्र मोगी आहाय ते म्हणटाय पोचपोचीत तियात्र सारको फ्लॉप एक्टर बरी आहाय पूण सारकी कांयच ना, लोक गुटोन बेजार जावन गेलो, पयशे वेस्ट जाले म्हण आपले।
आनी तो मॅथ्यू तुम्ही वळखताय लंडन हाय तेका भायले कंट्रीन हाय ते कोणाक खबर ना जावं गोंया जावं गल्फा हाय ते खबर ना मॅथ्यूवान 1.5 वर्स आदीं थंयसर भुरग्यांक 500 पावंड घेवन ताका कामाक लायले आनी 3 म्हयन्यान रोखडे कामाक काडले आनी दुसरी भुरग्यां लायले परतून त्या भुरग्यांक काडले आनी कोणाक 500 पावंड गेले तेंक लायले अशें करून तेणें जाय जाणां फटयले जाय जाणां काळीज दुखयली तियात्रीस म्हणटाये गरिबांगे पयशे हायले लास्ट तेका लंडन शारां बायलांनी मारलो हांव फट मातांनी तुम कोणा कडेन लंडन शारां विचारे मॅथ्यू मार पळो गा म्हूण मॅथ्यू मार पळो गा म्हूण बायलां गेलो आनी 1.5 वर्स पासून तो हुंय दिसती पूण आसलो तियात्रां हुंय कोणा कडेन विचारे आनी असले थर्ड क्लास चोर आपली बोळसां भरपाचे मनशांक गेले तुमी म्हजी गोंयकार भाव भयणां असले तियात्रांक वयतली घोडे तुमची फामील तुमचे कोणी लंडन आसा न्हू तांचे लागीं विचारे मॅथ्यू म्हणलो कोण तो लंडन शारांत ताचें नांव हुंय आहा तें आनी व्हडली व्हडली भाशणां दिता आपलो तियात्र पयलो काडला आनी कितें भले तेणें एक्टींग केलें जायत एक्टींग बरें केलें तेणें जायत तियात्रांत ना म्हणा पूण अशें लोकांक लुटून फटून लोकांचे इतले पावंड हावून गरिबांचे तांकां बाबड्या रस्त्यार घातले देखून तुमी सगळीं गोंयकारां फुडें सरात असले मनशांचे तियात्र केन्ना पळय नाका आनी हांव प्रुफांचेर उलयतां सबूत घेवन उलयतां तेज्यान म्हजे लागीं विचारूंक जाता आनी ताजो तियात्र हांव बंद करतलों कारण हिंगा इल्लीगल ते टिकेटीचे पयशे आसनाय पयशे घालपा जाय कितले तूं विकित टिकेट हिंगा सरकाराक फायदो आसना एक चोर आपणागे बोळस भरूंक कोताय ती टिकेट हांव खुद घेवन हांव तेगे तियात्र हाडयतलों म्हाका जाय ते टिकेटीचे तेणें पयशे घायलोले अमके 5 केडी त्या 5 केडी कितलो पयशांक तूं टिकेटी कितें आमकां दाखय आनी दाखयना तो तियात्र श्रीलंका तेंगे हाडायलो म्युजिकल शो तेश को तुमगे तियात्रां हाडयतलो तुम टिकेटीचे पयशे घायले अमके 5 केडी दिताय तुम त्यो टिकेट्यो ब्लॅकान विकताय मेलविन ते तो 3 केडीन टिकेटी आहाय 2 केडी एक टिकेटी वयल्यान त्या पयशे येताय मेलविन लाविना फेर्नांदीस फ्रॉम सावार्दे आनी हो व्हिडियोची हांव तेंगेले फोटो सगळे घालतलो आनी युट्यूबार तुमकां आमगे मोगा भाव भयणां पळोवंक मेळटले कोणूच ताच्या तियात्राक वचनाका तुमचे कोश्टांचे गांवबार वयलोले त्रासांचे पयशे तुमी पिडार करिनाका हे मॅथ्यूवाचे तियात्रांक वचून भले तितू तुमगे फ्रेंड आसूं भले तुमगेले कोण बरो सिंगर आसूं कांयच ना तेगे तियात्रां रडटली मिनीन सांगता ते स्वत आमी आमगेले बेस्ट तुमचे पयशे वगडायले म्हूण तुमकां फुकट तियात्र पळयाय तुमरा 4 तारखेर फुकट पळयाय फिदेली गेलो पावरफुल आनी बरी बरी कॉमेडियनां बरे बरे एक्टर तुमचे ते तियात्रांत तुमकां पळोवंक मेळटले इतल्यान म्हजो व्हिडियो काबार करता आनी काळजांतल्यान तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू वेरी मच सगल्यांक तुमकां पळोवंक मेळटलें कोण कितें करता मेलविन फेर्नांदीस मेलविन लाविना फेर्नांदीस फ्रॉम सावांडेचो हो भुरगो हांगासर आसता तो फकत कमिशनां फायद्याची दिता तेणी म्हाका मॅसेंजराची मेसेज घायल्ली पांय पडटालो सारको आनी त्या ऑडियो देखून तुमकां घातलो ऑडियो देखून म्हाका पोस्ट करी म्हूण घाली म्हूण तिगे आख्या वर्ल्डा संवसारा लोक जायते जाण पळयताय अशें म्हूण अशें करून लोकांक लूट नाका लोकांक फटय नाका तियात्र मोगी लावज लोकांक फायदो काडनाका तुमी आपणागे पोटा आदारा करताय तुमी लोकां आदाराकू न्हय कोंकणी माय भाशेन नांव घेताय लोकांक फटयताय तुमी तो खोऱ्यांनी कोताले जायत कायद्यान कोता आसलोले हो तियात्र सांगता तुमकां हांव दुखांतल्यान सुखाची मोतयां मॅथ्यूवाचो लंडन शो फ्लॉप जाला तेणे ते डायरेक्टरान 500 पावंड लोकांक भुरग्यांक घेवन कामां लायले आनी 3 म्हयन्यान त्या भुरग्यांक काडले परतून दुसऱ्याक 500 पावंड गेले तेंकाय परतून काडले अशें करून लोकांक बायलांक जाय जाणांक मारलो कोणूय विचारया लंडन हाते कडेन कोणूय इतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी काळजांतल्यान देव बरें करूं आनी तो कुयटाची माती
तो फोटो घालून मिगे बेश्टो व्हिडिओ हांवें तेंचें नांव घेतलां ती काट करून तेंगे फ्लॉप एसमू दाखयला तो फ्लॉप जावन कितें ना पूण तुमकां फुकट चोवपा मेळटा तुमकां त्या सोडली मुगे मोगा बाबड्या सगलीं येयात आनी पळोवयात आनी बेगीनूय येयाय लेट बी येयलें जाल्यार तुमकां थोड्यांक उडीत बसोंक मेळपा ना कित्याक तो फ्री म्हणटरी हावसफूल बांपर जातलो तुमकां मागीर उब रावन बी चोवपा पडटलें उब रावन चोवपा पडलो जाल्यार आमकां बसोंक मेळना म्हणाकाय कारण तो फ्री शो तुम बेगीनूय येय आनी आपणागे बसताक येय बेगीन येयल्यार कोदलाचेर बसोंक मेळटलें कारण ते हॉला कॅपिसिटी आहा तितली कोदेल घातली तेजी वयर घालूंक जाय न्हय मोगा बाबड्यान काळजासान देव बरें करूं आनी थँक्यू वेरी मच आनी आदींच फुडें तुमी फिदेली फेर्नांदीसा काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तो एक कुयट शार सोडून वयता तेका लागून तेणें हो फ्री शो तुमकां दिला देव बरें करूं थँक्यू वेरी मच आय लव यू